नमस्कार. आज आम्ही हांगा एक निशेध करपाक आयिल्ले आहा. काल म्हाका याद जाता पयर मोर्मुगांव वास्को एक सभा जाली आनी ती सभा आमचे जे भगवान परशुराम आहा हांच्या एक जो महोत्सव आहा तो महोत्सव आशिल्लो आनी त्या महोत्सवाक एक तांणी भायलो स्पिकर हाडलेलो जो इंटेलेक्च्युअल ते म्हणटा आनी तो स्पिकरान ऑर्गनायझराक काय खबर नासतना एक नाका असलो स्टेटमेंट आनी तो स्टेटमेंट हांव म्हज्या तोंडांतल्यान उतरां सुद्दां घेवपाक शिकना. अशें गोंयचो सायब आमच्या सगळ्यांचे संत सांत फ्रांसीस शायर आनी आमीच न्ही हिंदू भाव, क्रिस्तांव भाव, मुस्लीम भाव सगळे गोंयकार ताका गोंयचो सायब म्हणून मानता आनी सांत फ्रांसीस शायर आहा म्हणून गोंय आहा अशें आयज गोंयकारांची भावना आहा. तेन्ना हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम कोणूय गोंयकार जावं आनी हांव खरें ताजेर निशेध करता. हो खट्टर म्हणटा ताका हांव सांगपाक सोदतां की बाबा आमकां गरज ना की तुवें सांगपाक सेंट फ्रांसीस झेवियर कोण, तो गोंयचो सायब, तो न्हू. हाज्या पयलीं थोड्या लोकांनी प्रयत्न केल्लो पूण ते तातूंत अनसफळ जाल्ले आहा. तांकां तितून हे मेळ्ळी ना, विक्ट्री मेळ्ळी ना. हांव मागतां अशा लोकांक चीफ मिनिस्टरान बॅन करपाक जाय, ह्या लोकांचेर NSA लावपाक जाय आनी हे घुसपेटी लोक आहात हे गोंयान भितर घुसतात आनी खंय तरी गोंयची जी पीस आनी हार्मनी आहा हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लिमाची ही डिस्टर्ब करपाचे प्रयत्न करतात. हांव गोंयचे आमचे हिंदू भाव हांगा सलाम मारता कारण जे ऑर्गनायज केल्ले परशुराम जे महोत्सव आमचे लॉर्ड परशुराम जे भगवान परशुराम आहात हांच्या मानान जो एक कार्यक्रम ऑर्गनायज केल्लो ह्या ऑर्गनायझरांनी काल सांगला की हे जे गोंयच्या साहेबाचेर कितें हे उलयल्यात सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर ते आमकांय वायट दिसता आनी आमी हाचो निशेध करता. म्हणून हांव खऱ्या अर्थान त्या कमिटीक सलाम मारता कारण तुमी एक दाखयला की हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम आमी एकवटान आहा आनी आमकां आमच्या आवय बापायन सदांच दुसऱ्याच्या धर्माक, जातीक, देवाक रेस्पेक्ट दिवपाक शिकयला. फाल्यां कोण येतलो आनी परशुराम भगवान परशुरामाचेर आमच्या श्री गणरायाचेर उलयतलो आनी आमी ओगी रावचे ना हें आमचें गोंयकारपण आहा. कारण आमी कोणाच्या धर्माचे बद्दल कोणूय कितें उलयलें आमी सहन करून घेवचे ना. म्हाका याद जाता सांगेच्या विठ्ठल मंदिरान तांची एक जी प्रभावळ ही चोरी केल्ली त्या टायमार कोणूच फॉरवर्ड येवंक नाशिल्लो, फक्त तांची कमिटी मुखार आयिल्ली. त्या टायमार हांवें तो इश्यू घेतिल्लो आनी त्या टायमाचे तेन्नाचे PI प्रवीण गांवसाक आमी उजरायन काडिल्लो. म्हाका याद जाता की तुमी पुलीस कितें करता काय म्हणून हेजेर देवूळ चोरता म्हणून. कारण आमचे देव, आमची देवळां, आमची कॉपेलां, आमची इगर्ज्यो, आमची मस्जिदां ही आमकां व्हड आनी हेंच आमचें गोंयकारपण, ही गोंयची संस्कृती, हो गोंयचो कल्चर. आयज सुद्दां सांगेचे खंयचे धर्माचे लोक आसूं हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम खंय भायर भोंवपाक गेल्यार गळ्याचेर बसना. कित्याक बसना? कारण प्रत्येक सांग्यावेलो हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम चिंतता की बाबा एकूच गडो सांग्यार आहा तो म्हणल्यार पायक देवाचो गडो, ताज्या भायर दुसरो गडो ना, हें आमचें मन आहा. सो हो आमचो भावार्थ, हो आमचो विश्वास, ही आमची श्रद्धा. हे हालोवपाचो प्रयत्न ह्या खट्टरांतले कोण तरी खट्टर करता त्या खट्टरांक काडून सामकें भायर मारपाक जाय. आनी फाल्यां होच खट्टर न्ही खंयचोय मनीस भायल्यान गोंयांत येता आनी आमच्या खंयच्याय देवाचेर, गोंयच्या साहेबाचेर, आमच्या श्री गणरायाचेर जावं आमच्या मुस्लीम भावाच्या देवाचेर वा देवळाचेर कितेंय उलयता तर आमी ओगी रावचे ना. कारण गोवा बिलॉंग्स टू हिंदू, क्रिश्चन, मुस्लीम आनी गोंयांत आमी तिनूय धर्माचे लोक एकवटान मोगान रावता. हो एकवट असल्या कट्टराच्यान केन्नाच कुशीन काडपाक जावचे ना आनी खंयच्याय धर्माचेर हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम खंयच्याय धर्माचेर कोण उलयलो आमी ओगी रावन घेवचे ना आनी हाजो आमी निशेध करता. आयज ताची FIR लॉन्च जाल्या. हांव मागता सरकारा लागीं जाता तितले बेगीन खट्टराक अरेस्ट करपाक जाय आनी एक स्ट्रॉंग मेसेज वचपाक जाय की असले खट्टर बिट्टर कोण येतले गोंयांत कोणाच्या देवाचेर धर्माचेर कितें उलयतले आमी ते खपोवन घेवचे ना. कारण गोंयान भितर हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम आमी एकवटान आहा, एकवटान आसले, एकवटान आहा आनी हाचे मुखार एकवटान आसतले. इतकेंच सांगपाक सोदता. आमी हिंदू भावांगेर चवथ जाल्यार तेगेर माटोळी बांदपी वचपी आमी गोंयकार, वरात गोंयकार, ते आमगेर नेवऱ्यो करमळां करपाक येवपी हें आमचें गोंयकारपण. मुस्लीम भावागेर बिर्याणी जावं शीरकुर्मा तांच्या ईदाक खावपाक वचपी आमी हिंदू, क्रिस्तांव हे आमचो एकवट आहा. हो आमी सांबाळुया आनी असले खट्टर बिट्टर म्हणटा पळय हांकां लागून आमी खंय तरी हो आमचो एकवट पिड्यार ना जावचो मागता. आनी जे ऑर्गनायझर आहात तांकांय वालोर दिता की तांणी काल ताबडतोब हाजो निशेध केला की हो जो स्पीकर तांणी हाडिल्लो तो स्पीकर बरो इंटेलेक्च्युअल म्हणून हाडलेलो म्हणून तांणी बाबड्यान सांगला आनी आमकां खबर सुद्दां ना म्हणून की हो नालायक खट्टर म्हणटा तो अशें उलयतलो म्हणून. हो आमचो हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लिम मध्ये एकवट काडपाक सोदता. आमच्या भायले स्पीकर आमकां नाका. आमचे गोंयचे स्वामी ब्रह्मेशानंद अशे स्वामी आमचे लागीं आहात
जे स्वामी खऱ्या अर्थान गोंयचो सगळ्या धर्माक एकठांय व्हरपाचो तांकां कापसला, असले स्वामी आसतना हे खट्टर बिट्टर म्हणटा तांकां हाडून गोंयचो सुशेग कोणें पिड्यार करचो न्ही. आमचे गोंयचे कोणूय जावं हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव गोंयचे रगत ते गोंयचे रगत. आमी गोंयकार मोगाळ काळजान आनी आमी हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम एकवटान आहा. होच एकवट आमी सांबाळुया आनी एक स्ट्रॉंग मेसेज देशभर धाडुया, भारतभर धाडुया की गोंयचो एकवट खट्टर न्ही, खट्टराचो बापूय सुद्दां येयल्यार आमचो एकवट तोडपाक शकचो ना. देव बरें करूं.